केन्ना पळोवंक मेळचो ना सोल्ला तो दीस आयचो फाल्यां केन्ना मरून वेचें ना आमी तोजवीस केल्या जायतो आदलो उगडास मनान उत्तलो निगोन रावतलो जावन स्वप्नाचो बावटो उगडास आयलो म्हाका बॉम्बे गोवा कोंकण शक्ती वाफराचो कोंकण सेवक शक्ती ह्या दोन नांवांच्यो बोटी बॉम्बे गोवा आदी चलताल्यो गोंयकार ट्युरिस्ट हिपी शेजारी आमचे कोंकणी घेवन उदकाच्या लाडार धोलताल्यो पॅसेंजर घेवन चिकार गिटार घेवन आमचे गोंयकार चोले चोलयो उर्बेन गायताल्यो फेस्ताक गेल्ले पोरी वचो पिकनिकेक वेता काय दिसो दादलो बायलो मेंढी खेवताल्यो. हाय फ्रेंड्स, हांव तुमकां सांगता आतां आमच्या गोंयांत आदीं आनी आतां कितें आहलें पळय तें आदलें पळय लायफ आहलें न्हू तें कंप्लीट डिफरंट. तें आतांच्या भुरग्यांक आनी ह्या जनरेशनाक मेळपाक व्हेरी डिफिकल्ट. पयलींचें लायफ सारकें एन्जॉयमेंटाचें आहलें. पूण आनीक कितें आहलें पळय म्हाका उगडास येयलो आमचो बाब बालताजार पोंतिसाचें कांतार आतां रिलीज जालां तेजें तें आयकून म्हाका खूब लागलें. कित्याक तेणें दाखयलां आदल्या तेंपार कितें जातालें. त्यो बोटी येताल्यो कोंकण सेवा कोंकण शक्ती MV रोहिणी आनी MV सरिता म्हणून तेंचें नांव मागीर चेंज केली. त्यो सगळें दाखयलां तेणें वालोर तेका गमलें. हाय हॅलो हाय आय एम अंतुश प्रगंदा फ्रॉम मेसीस. आतां हांव सांगूंक सोदतां कितें तें तुमी सगळ्यांनी पळोवचें तेजें कांतार. इतलें हांव तुमकां फूल दाखयना पूण थोड्यो झलक दाखयता तेज्यो. आनी कितें तेणें दाखयलां त्यो बोटी कश्यो येताल्यो गोंयांत आनी कशें गोंयकार ट्रॅवल जाताले पळय तें. आतां चौगुल्यान त्यो 2 बोटी बांदलेल्यो दॅट इज इन 1967. तेजो टर्म आहलो 67 to 72 1967 to 1972. ती एक बोट MV रोहिणी आनी दुसरी बोट MV सरिता. थोडो तेंप चल्ले आनी कितें कलर रे तेजो टेक्निकल सारकी ब्लू कलर आनी ब्लॅक आनी मदें रेड आनी पळोवपाक बऱ्यो दिसताल्यो. हांव दाखयता तुमकां फोटो. आनी मागीर आफ्टर सम टायम म्हाका दिसता त्यो गोव्हर्मेंटान घेतल्यो. गोव्हर्मेंटान घेवन तेजें नांवच चेंज केलें मरे. MV रोहिणी आहलें तेजें नांव कितें केलें कोंकण शक्ती म्हणून दिलें आनी MV सरिता आहलें तेजें नांव कोंकण सेवाक म्हणून दिलें. ही म्हणून नांवां रे कोंकण शक्ती कोंकण सेवाक नांवां ही कितें म्हणटालो बरें. एनी आनी गोव्हर्मेंटान तेजी कलरूय चेंज केलो. तो पळय बरो कलर आहलो न्हू ब्लू रेड आनी वायट ते चेंज करून कावो मारलो मरे थिंगा कावो आनी धवो. तितलें बरें दिसनासलें पूण एनी ती जर्नी इतली बरी तुमकां सांगू. 10:11 ती बोट सुट्टाली पणजे धोक्यार. आनीक आमचे सगळे गोंयकार तेन्ना अशी शिडी लावन शिडयो चडटाली मागीर शिडी काडटाली अशी स्टेप्स रे सारके. आनी 11 ती सुट्टाली आनीक मागीर कॉमेस आनी सगळे गोंयकारूच आहा तेन्ना हे भुमिपुत्रा मायग्रंट बा कोण ना फकत आमचे थोडे आहले पूण ते तहे येयनाले बोटी सगळे आमचे गोंयकार. आनी कितें करप 11 सुटली 12 पासून तेणी कितें करप आनी ते कितें आहा कॅबिना आहा रे वयरू आनी कॅबिना आनी मदें ग्रावंड आहा. चडशे आमचे मिडल क्लास लोक आहा ते मदली तिकेट काडटाली सवाय म्हणून न्हू पूण तिका सगळें एन्जॉयमेंट. आतां कॅबिनान तुका कितें जाता कॅबिनान 2 मनशां नो एन्जॉयमेंट घरा रुमान रावलेले भाशेन. पूण हिंगा तुका हें पळय आहा न्हू ग्रावंड सारको कोदेला ना बेडा ना कांय ना. तिका कितें करताले 11 सुटली 12 रोकडेच लोक जमनीर चटय घालताले बेडशिटां घालताले आनी तिका रिलॅक्स करताले न्हिदताले सगळें हें करून. आनी खंयचे लोक रे सगळे आमचे गोंयचे तिबींचो कांसावलींचो कुडतोरींचो म्हापशेंचो सगळे एकामेकाक उलयताले तूं खंयचो आपूण हिंगसरलो आनी सगळ्यांची फ्रेंडशीप जाताली. आनी एक फूल फॅमिली कशी ती टूर 24 वरां भितर पावताली ती. पूण 24 वरां म्हणजे इतली फूल फॅमिली कशी जाताली गोंयची आख्खी फूल एकामेकाक मेवताले. आनी तेन्ना टॅलिफोन मोबायल वा ना मेवताले. आनीक 12 जाली न्हू मागीर ते कितें करप चटयाचेर बसप थोडे फेवताले रे कार्डांनी फेवप आनी थोडे ड्रिंक मारताले. आनीक कांतारां म्हणटाले मांडे सगळे एकठांय जावन तूं तो तशें कांय ना सगळे एकठांय जावन गोंयकार न्हू कोंकणी मांडे म्हणटाले. मागीर एक वर जालें न्हू जेवणाचें. आतां तुवें जेवण तुका जाय जाल्यार बोटीरूय ऑर्डर करूंक जातालें नाजाल्यार थोडे लोक बुती घेवन वयताले रे आनी आपणाच्या घरा सावन वताले आनी थंय सोडून जेवताले.
आनी थोडे तुका बोटीरूय ते मेवतालें जेवण. म्हाका दिसता तो कॅन्टीन कोण चलयतालो तो गोंयकार आसतलो, कित्याक इतलें बरें जेवण करतालो तो. रेशाद बांगडे, माणक्यांचें सुकें, दुसरें शाक आंबट्टी, कितलें बेस्ट जेवण सारकें तेन्ना, पूण पयशे दिवना ते. आनीक एकाक दोनाक जेवली मागीर ते रेस्ट घेताले, रिलॅक्स करताले. झुमझुमीत भायर रे सगळे वदान. आनी मागीर 3 4 तर उठलो, आवय सायडीन तर वसत सारकी रे हाय सीस, कांयच ना, एक सुकणें दिसना न्हू, कांयच ना, आनीक घावूय दिसना फुडें खूब. आनी मातशें तूं गेले सायडीक वसो तूं, इतलें झुमझुमीत वारें तुका सांग, झूम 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 करून सारकें. आनी फास्ट सारकी स्पीड जेट कसो वयता ती गमताली सारकी, कितले फास्ट वयता पळय ती बोट. पूण मातशें भितर गेलो तो कांयच गमनासलें. दॅट वॉज द लायफ. आनी कितें जातालें, मागीर 7 जाली, पत्ते बसताले फेवपाक आनी कांतारां म्हणपाक, ड्रिंक मारपाक आनी सगळे पिकनीक कशी रे. आतांच्या भुरग्यांक तें नशीब ना. आतांचे भुरगे पिकनीक करता कळ्यो, 4 बॉटल घेता बियरीच्यो, खंय तरी झाडांनी बसता पिकनीक करता. पूण तसली न्हू, दीस वॉज अ रियल पिकनीक. कांतारां म्हणप, मांडे म्हणप आनी एकामेकाक उलोवप आनी बरें सारकें. मागीर 10 जाता आमचो सगळे न्हिदताले. सकाळीं 6:30 डॉकयार्ड पावताली बॉम्बे. डॉकयार्ड पावना बरोवन पावंक थोडो तेंप म्हटलं व्हो करून भोंकाव कहो वाजयतालो ती बोट. उठपाक सगल्यांक, आनी सगळे निघलेले सगळे उठ्ठाले. मागीर सकाळीं तो भोंकाव वाजयलो व्हो करून तो उठ्ठाले. आनी मागीर सगळे बोट टाम लागली डॉकयार्ड, सगळे देंवताले आनी जंय मय वताले. दॅट वॉज आवर लायफ. आनी हें सगळें लायफ आमचे बाब बालताजर पंतीसान दाखयलां आपणाच्या कांतारान. देखून हांव ताका रियली काळजांतल्यान मानता आनी थँक्यू म्हणटा. कित्याक ही इज अ रियली गूड कांटोरीस्ट. हांवें तेजें पयलींच एक कांतार आयकलां, पूण बेस्ट कांतार. आनी तुमी तें आयकोचें, फूल आयकोचें. हांव तुमकां फूल दाखयना, पूण तेजे पार्ट दाखयता. एनी हाव गायज, प्लीज वॉच हीज सॉंग. दावराचेर बॉम्बे सुट्टाली, मास्कोवचो धोको. लिमका कोला बालदेन भोंवताली, गिरायक करूंक तेंको. फेणयेचें कोटर मेळटाले, इल्लेशें शेकून मागीर वियास्ती पिको. उपरान आलता चलता चलता गोंया पावत आयलो केन्ना तूं नको. रत्नागिरी, मालवण, वेंगुर्ला, ओडिया आनी लोकजोला नॉस्टाल्जीक दिसताले. शीत पोळी रुचीची जेवला, हावजी खेळोन शितोळ वारें मोन बुलगायताले. उडक्यो मारून नुस्तें खेळटा, सोंदेराच्या गोपान बुट्टा पळोवन ये काळीज मुळगोडटाले. हें आदलें जिवीत गोंयकाराचें, चिंतल्यार रायस्कोटा भुरग्याचें परत ताका केन्ना मेवतलें. कोंकण सेवक शक्ती वाफरांचो इतिहास त्या बोटींचो उल्लो जावन सोंपोन. सुरपाय मांडोवी दोर्याची सोरभोंवती पयल्यार सगळींच गेल्या लिपोन. ओके फ्रेंड्स, सगळें सॉंग दाखोवंक जायना, पूण थोडे पार्ट दाखयला. म्हाका आय होप यू वील एन्जॉय दीस. पूण तुमी तेजें सगळें फूल सॉंग पळोवचें. दीस अवेलेबल ऑन सोशल मिडिया. एनी हाव फ्रेंड्स, थँक्यू फॉर वॉचिंग. टेक केअर अँड गॉड ब्लेस यू.